तुमकां जस्टीस रिबेलो सीएमाक मेळ्ळो तेणें 2 सेक्शनां म्हाका खबर ना रे I have no idea that chief minister whoever has given representation whatever is in Goa is being done will be done as per the law and there is a law that is being laid down and whatever the law is Vishwajit Rane has not made any law and we are here working for the people by the people will stand by the people so whatever it is कोणी कितें दिलां ते कितें आहा ते चीफ मिनिस्टराक जे दिल्या ते चीफ मिनिस्टर उत्तर दितलो मिनिस्टर जी तारळकरान जे 60 लाखाचे उलयल्ले ते खबर ना रे म्हाका तुम्ही आयकुना बातमीचेर ना आयकना बातमी आयकुचे पळयना बरें म्हाका एक सांग हय तुम्ही प्रश्न विचारता म्हणून तुमकां कितें दिसता की हांवें सगळे प्रश्नाचेर उत्तर दिवंक जाय खरें कितें आहा तेजेर उत्तर दितलो जनतेन निवडून हाडला दिवपाक जाय न्ही सर जनतेन निवडून हाडला तुमकां दिवपाक जाय न्ही सर तुम्ही साहेबा मिडियान म्हाका प्रश्न सर काय पण जनतेन निवडून हाडलेल्या जनते खातीर प्रश्नाचे आन्सर दिवपाक जाय न्ही सर तुम्ही अशें आसा न्ही सर हय आयक रे विधानसभा चालू आहा हय विधानसभात उत्तर दिता न्ही कितें आहा तें सर विधानसभा आणि मीडिया इज तांकां सुद्धा तुम्ही आन्सर दिवप जनतेकूच आन्सर दिवप आन्सर दिवप म्हणजे सगळे गोष्टी भायर उलोवप नासता जेन्ना विधानसभा चालू आहा विधानसभा चालू आहा आनी जर कितें चुकीचें इन्फॉर्मेशन आहा आनी पयर हांवें चुकीचें इन्फॉर्मेशन म्हणून घातलां न्हू रे भायर आनी जें चुकीचें इन्फॉर्मेशन आहा आनी केन्ना कितें कायदो आनी कितें रुल्स रेगुलेशन्स कितें आहा बाय रूल रेगुलेशन वयतले ते आनी त्याच बरोबर कितें आहा की कोणी रूल रेगुलेशनान कितें डिविएशन जाला तें चॅक करपाची गरज आहा डिविएशन जर जाला जो पर्यंत खंयचीय गोश्ट फायनलिटीक पावना ती फायनल नासता आनी कितें आहा कोणाचें फायलूच घालूं नाका म्हणून हांव सांगूंक शकना आनी त्याच बरोबर आमकां विचार करचो पडटा कितें आहा तें आयज कितलेय प्रकल्प आहा कितलेय गव्हर्मेंटाचे प्रोजेक्ट्स आहा कितलेय आयज लोक येतात त्याच बरोबर म्हाका विचार सारको करचो पडटा कितें आहा तें आनी सगळ्या गोश्टीचेर हांव जर टिका करपाक लागलो काय कोण कितें म्हणटा म्हणून ताका उत्तर दिवपाक लागलो तेन्ना कोणाचे उद्देश प्रश्न विचारपाचो वेगळो आसूं शकता कोणाचो उद्देश आसूं शकता बऱ्या रितीन विचारपाक कोण घालतलो हांवें विशय आनी चुकीचे शब्द वापरल्यार ते चुकीचे शब्द हायलायट जाता विश्वजीत राणेक तुमी कितलेय प्रश्न विचारल्यार हांवें पिलर 4th पिलर आनी मिडियाक मानपी हांवूच आहा मानता हांव खूब मानता पूण त्याच बरोबर तुमी म्हाका सांगलें की ह्याच तरेन आपलें उत्तर जाय त्या तरेन हांव उत्तर दिवंक शकना आनी त्याच बरोबर जर कोणी कितेंय टिका केली काय कोणी कितें सांगलें कोणी काय खोटें इन्फॉर्मेशन भायर दिलें कितें आपल्याक स्वताक पब्लिसिटी घेवपाक हांव तेजेर उत्तर दिवंक शकना आनी तेजेर हांव टिका बी करूं शकना कारण तो जो कोण कितें उलयता आनी जें कितें खरें आहा तें फॅक्च्युअली आमी प्रेजेंट करतले मंत्री